म्हाका एक सांग, हे आतां हे हेचेर कंप्लेनींग घातलेली. कोणाचें तें? कोणा तो? कंप्लेन घातली. आनी हे कोणाची? चलयता कोण? चल, काड काड, चालू कर. घातल्या कंप्लेन, बरें. हांव ते ते फाटल्यान हिल कटिंग करून वयता कितें वयर? हय रे, हिल कटिंग करता कितें ते? दोंगर कट करीत. ही मिनी मिनी कारगिल मरे. खंयच्या वॉर्डार हे? वागुळे. यो. आता आमी वागुळे आहा ते तुमी सांगले, तुमकां सांगलेले, आमी कारगिल जावन मिनी कारगिल तुमकां दाखयतले. हे हांगा मिनी कारगिलूच खंय जाल्लें. आतां तुमी पयला, हांगा कोणे तरी हाडून हांगा गार्बेज एक प्लांट गो घातला आनी सगळो गार्बेज हाडून हांगा उडयला. आतां कोण कितें हांगा कांयच येना. एकदम ऑलरेडी हेचेर कंप्लेनूय जाल्ले आहा खंय पंचायतीन, पूण हे काय तेचेर एक्शन घेवपाक जाय ती एक्शन जाल्लेली ना. आनी हांगा फाटल्यान जर तुमी वयर पळयत जाल्यार सगळो दोंगर आसा आनी हांगाल्यान हिल कट जायत आहा. आनी हांगा पळयत, हांगा कितलेशेच मायग्रंट हांगा रुमाचेर रावतात, रेंटाक रावता काय तेंची घरां कितें आहा, स्टेटस, हे सगळें आमकां फायंड आवट करचें पडटलें, एग्जॅक्ट कितें आहा, सर्वे नंबरान कितें इलिगेलिटीज आहा ते. पूण हांगा जर आनी तेंचे जर इलिगेलिटीज आमी जर अशें बेर करीत रावले जाल्यार कितें जातलें? कित्याक कुर्तोरकारांनी चिंतपाक जाय की ज्या एमएलएक तुमी निवडून हाडटा, ज्या इलेक्टेड जो रिप्रेझेंटेटीव आहा तेका तुमी आयज तुमचो इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव करून तुमी एसेंब्लीन जेका धाडटा, जेचेर तुमी विश्वास दवरता की तुमचें काम करतलो, तुमचो गांव साल्वार करतलो, जाल्यार हे पळय, तुमी आयज जर जॉबाच्या आशेन तेच्या वांगडा आसा, नाल्यार ते फायट करतात, आपलो टायम सगळे, एनर्जी, आपले पयशे सगळे लावन ते आयज गांवांक लागून आयज काम करता, तांकां तुमी सपोर्ट दिवपाक जाय, तेंको दिवपाक जाय. It is not only for that election purpose की वोटिंगेक लागून हांवें म्हणना, हांव आरजीक तुमी वोट मारा म्हणना.